सुरुवातीक आमी गीत गावया अंक 832 517 अंक 832. Sorves ora mocaria Takadin vasuya Totir kodo amcetaron Takavakaluya Sorves ora mocaria Takadin vasuya Totir kodo amcetaron Takavakaluya Aki brito soglo sosa Sajahatata Huns porvot Gol Danens Gordon Aki brito soglo sosa Sajahatata Huns porvot Gol Danens Gordon बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी Amen. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. अपुरबाईच्या भावा भयणीनो, एक मनान एक काळजान बोगतीन आनी बावाटान आमी बांदेचे सोवय वाड्यांतली भावां भयणां आमच्या पात्रोन बायगोन जुजेची परब समोरमतांव. आयचो परबेचो विशय आमच्या बेसा पोरमणे बायगोन जुजे भाशेन जेजूचे दिरादीक गोवाय जावया. नाजरेताच्या पवित्र कुटुंबाचो वडील कोसो बायगोन जुजेन आंकवार मारेची आनी जेजूची मोगान ओगेपणान कोश्टी वावरांतल्यान सेवा केली. देवाची येवजण आनी गूट ताका समजो नासलें, तोरूय बोडव्या वरवीं देवाचें उतर सगळ्या वेळार ताणें स्विकारलें. ह्या आधुनीक काळार जेजूची दिरादी गोवाय जावं बायगोन जुजे आमकां आपल्या आसऱ्या काला रावतल्या भावा भयणांक आपल्या जिविताचे देखीन जिवंक उस्कायता. आमच्या बेसा पोरमणे आमचें आपणें सदांच मोगान सोंसणिकायेन प्रमाणीक जावन काळजीदारपणान आमचें कार्य जिवंक आनी आमी वेता थंयसर आमच्या जिविताच्या देखींतल्यान क्रिस्ताचे जिवाल आनी दिरादीक गोवाय जावं बायगोन जुजेचे मजतीन ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानान बापाची कृपा आशिर्वाद आमकां मागुया. मोगाच्या भावां भयणांनो, बागेवन झुजेन ओगेपणान कोश्टी वावरान जेजूची सेवा केली ताचो गोवाय जालो. आमच्या जिवितान ज्या बेसार आमी आसा जे भाशेन देवान आमकां रोचल्यान त्या बेसार
आमी जेजूचे गोवाय जावंक भोव गरजेचें. जिवीत राखूंक भाग्यवन सुझेन जेजूचें सोडवणदाराचें जिवीत राखलें, ताचो सांबाळ केलो. तशेंच आमी आमचो सांबाळ करून एकामेकाचो सांबाळ करप भोव गरजेचें. पूण जायते फावटी आमी आमच्या जिविताक आमचो सांबाळ आमी करूंक ना. आमचो बेस वायट जावन आमी दुसऱ्याक किकूंत केल्या, दुसऱ्याचें जिवीत राखूंक ना. तर ह्या आनी सगल्या पातकांची ह्या वेळार दूख दवरुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच आंकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवीदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Mój Mateva, un sorgi ani shanti
प्रार्थुया. ह्या मिसा भेटेंत बांदेच्या सगल्या आमच्या भाव भयणां खातीर आमी मागुया. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सोडवणदारा जेजूची आनी ताचे माये मारयेची मोगान आनी विस्वाशीपणान जतनाय करूंक तुवें भाग्यवंत सुसेक विंचलोय. तेच परी जेजूचे गुडार्थ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलाय. ताच्या आदारान सोडवणदाराचें जिवीत आमचे सवें वाडत वचूं आनी समेस्त मनशांक ताची सोडवण पावूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनांक. आमेन. इजायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या पर्वतार दोलबाराचो सोर्वेस्पूर सगल्या पोरसांक बरें बरें जिन्सांचें एक जेवण तयार करतलो आनी त्या जेवणार बऱ्यांतलो बरो सोरो वांटतलो. सामार बामार घालून रांदलोले आनी रुचीक जेवण आनी घालून काडलोलो तोरेचो सोरो. त्या पर्वतार सगल्या लोकांचेर पडलोलो आसा तो दुखींचो पडदो तो काडून उडयतलो आनी सगलीं राष्ट्रां पांगरून दवरतात ते मोरणाचें चादर पिंजतलो. सासनाक मोरणाचो भस्म करतलो आनी सगल्यांच्या पोल्यांचेर दुखां व्हांवतात तीं दोनी सोर्वेस्पोर पुसून काडटलो. आख्खे पृथ्वेचेर आपले पोरजेची लॉज तो पयस करतलो, कित्याक सोर्वेस्पोरान अशी भास दिलोली आसा. त्या दिसा म्हणटली, पळयात हो आमचो देव, आमची सोडवण करतलो म्हूण ताचेर आमचो विस्वास आसलो. होच तो सोर्वेस्पोर, ताचेरूच आमी विस्वास दवरलोलो. ताणें आमची सोडवण केली देखून कुशलकायेचे उल्हास सोडटा आनी संतोषभरीत जाता. सोर्वेस्पोराचो हात ह्या पर्वतार आसा. देवाचें उतोरें. परोपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी गावून जातलो. ताची सोसो तोक्तोली नीते खाली सगळीं बराबर गावया. ताची सोसो तोक्तोली नीते सोर्वेस्पोरा सोदकाल वाकांटोलो पिणकेचे पिणकेंत तुजे विस्वाशीपण पोरगोटोलो. तुजो मोग सासनाक तोखता तसो तीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सोर्ग तशें तुजे विस्वाशीपण तुवें ओखण कोण दवरलाय. जबाब. ताची सोसोत तोक्तोली नीते काली अशें तुवें सांगलाय. हांवें विंचून काडल्या ताचे कोडे हांवें कोरार केलाय. दाविदाक
म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिला तुजी सोसोत सोदांक दोगोयतलो हांवें सापला तुजे शिवासोण सोद सोरवोंद सांबाळटलो जबाब ताची सोसोत दोगतोली तारुणाचे खोडो सोदांकाल ताका मोचे बोलेपण दाखयतलो आनी केलो खोरार गोटोकतलो जबाब ताची सोसोत दोगतोली कॉलस्कारांक बरयलोले चिटी वेलें वाचप तुमी देवान विचून काडलोली पवित्र केल्ली आनी ताचे आपुरबायेची देखून तुमी दोयाल मोवाल काळजाची बोली कालती दुलोब आनी वोट सोंसणिकायेची मनशां जायात दुसऱ्यांचेर गाराणें करूंक निमीत आसल्यार तुमी एकामेकाक सोंसूंक जाय आनी बोगसूंक जाय सोम्यान तुमकां बोगशिल्यांत तशेंच तुमी एकामेकाक बोगसात ह्या सगल्या सोगुणांचो मुकूट कसो प्रिती मोग तुमचे मोदें वसून दी कित्याक ताचे वरवीं सगल्या सोगुणांचो सोपून एकवोट जाता एकूच कूड गोडून क्रिस्त दिता ती शांती भोगूंक देवान तुमकां आपयल्यांत तर ही शांती दोळ्या मुखार दवरून तुमचें जिवीत चलोयात आनी तीच जावन तुमचें इनाम आनी देवाक सदां दिनवाशीत रावात क्रिस्ताचो संदेश सुबापणान तुमच्या काळजांनी तिकाण करूं सगले जाणवायेन एकामेकाक शिकोयात आनी बूद दियात तुमचीं काळजां दिनवासान बरो स्तोत्रांनी गितांनी आनी पवित्र आत्मो उपजयता त्या गायनांची देवाची वाखाणी करात तुमी म्हणटात आनी करतात तितलें सोम्या जेजूच्या नांवान करात आनी ताचे वरवीं देवाक आमच्या बापाक आर्गां दियात पोटिनीनो सोम्याच्या एकवटांत आसलोल्यांक सोबता तशें तुमच्या पोतींक कालत्यो रावात पोतिनीनो तुमच्या पोतींचो मोग करात आनी ताचे ताईन कोरायेन वागूं नाकात भुरग्यांनो सोगतान तुमच्या आवय बापायंक कालती रावात ह्या सोम्यांक मानता आवय बापायनो तुमच्या भुरग्यांक तिटकावूं नाकात ना जाल्यार तांचें मन मोडटलें गुलामानो तुमच्या संवसारांतल्या दोनयांक सोगतान कालती रावात ताची शाबासकी जोतच्या मनान फकत तांचो दोळो तुमचेर आसा तेन्ना न्हय पूण साद्या काळजान सोम्यांक मान दिवचे खातीर तुमी करतात तितलें सगल्या काळजान करात मनशां खातीर न्हय पूण सोम्यां खातीर मजुरी कोशी
तुमकां दवरलोलें दायज सोमी तुमकां दितलो म्हूण उगडास दवरात. कित्याक खरेंच म्हणल्यार तुमी चाकरी कोतात ती क्रिस्ताची आमच्या सोमयांची. पेल्याक वायट करता ताका आपले वायट कर्तुबांक फावो ती कास्त मेळटली. कित्याक देव मनशाचें तोंड पळयता. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. ह्या देवा उडगाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy sorbes borak. Munis lui Julia vorbi, ja zogan ci poasa. Soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy sorbes borak, soy sorbes borak. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मार्कू पोरमोडे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आनी ताणें तांकां सांगलें, आख्ख्या संवसाराक वचात, सगळे रोचणेक शुभ वर्तमान परगोटात. भावार धरतीत आनी पवित्र स्नान घेतीत ती सोडवण जोडटलीं. पूण भावार धरिना जायत ती खास्तीचें फॉर्मण घेतलीं. भावार दोतोल्या सवे ह्यो खुणा दिश्टी पडटल्यो. म्हज्या नांवान देंवचार काडटलीं. नव्यो भासो उलयतलीं. सोरोप धरतलीं आनी जीव काडपाचें कितें ती पितेत बी तांकां तें वायट जावचें ना. पिडेवंतांचेर हात दवरून ती तांकां बरी करतलीं. आनी सोम्या जेजून तांचे कडेन उलोवन सोंपयतूच देवान ताका वयर स्वर्गार उबारून व्हेलो आनी थंय तो देवाच्या उजव्याक बसला. ताणें वचून सगळे कडेन शुभ वर्तमान परगोटलें. सोमी तांचें उतर थिरायतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाडी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावां भयणांनो, बावतिस्मा वरवीं आमकां सगल्यांक एक कार्य दिलां. तें म्हणल्यार शुभ वर्तमान परगोटपाचें कार्य. जेजूचें गोवाय जावपाचें कार्य. आनी शुभ वर्तमान हांव केन्ना परगोडटलों? शुभ वर्तमान हांव कशे भाशेन परगोडटलों? आतां तर आमी सगलीं भितर आसा, दारां बंद, आनी मागीर आमी भायर सरपाक सारकीं भियेता. म्हाका कोरोना व्हायरस जातलो, दुसऱ्याशी गेल्यार शुभ वर्तमान हांव कशे भाशेन परगोडटलो? शेजाऱ्यांगेर वचूंक जायना, शेजाऱ्यांगेर कोरोना आहा, म्हणटच कशे भाशेन हांव शुभ वर्तमान परगोडटलो? जेजूचो गोवाय हांव कशे भाशेन जातलो? मोगाच्या भावां भयणीनो, आमकां जेजून हें कार्य दिलां, आपल्यो गोवाय जावपाचें कार्य.
ते आमी आसा ते भाशेन ज्या बेसार आमकां देवान रचल्यात त्या बेसार आमी शुभ वर्तमान परगोटूंक जेजूचे गोवाय जावंक गरज. हांव घडयेक चिंतलों एक पावट ग्रेस जालो, पयशे आयले उपरांत जायते बरो वावर केलो, भायर तारवार गेलो, दुडू एकठांय केले आनी मागीर हांव शुभ वर्तमान परगोडटलो. आनी शुभ वर्तमान परगोटप कितें? गोवाय कशें जावप? आमी दुसऱ्यांक जेजू दिवप. जे कोण समाजाचे देगेक आसात, जे कोण कोश त्रास सोंसतात, गरिबीक लागून त्रास सोंसतात, कश्टवतात, पिडेंत आसात, तांची सांगाता तांकां आमी जेजूचे गोवाय जावंक गरज, तांकां आदार दिवंक गरज. आनी हांव म्हणटलों जायते पयशे आयले उपरांत मागीर हांव व्हडली चॅरिटी करतलों. सलमान खाना भाशेन जावन बींग ह्युमन मागीर जातलों. मोगाच्या भावा भयणानो, आमकां जायतीं असलीं चिंतनां येतात. पूण एक पावट पयसो हातीन आयलो, ग्रेस जालो, सगलो दुडू एकठांय केलो, व्हडलें घर बांदलें, मागीर आनी आमकां मागीर जेजूचो उगडास येना. मागीर आमी आमच्याच संवसारांत ते पयशे मागीर खंय आसतात, खंय आमी ते सुगूर करून दवरतात तें आमकां खबर ना. ज्या बेसार हांव आसा त्या बेसार जेजूक परगोटूंक, दुसऱ्यां खातीर मागणें करप, दुसऱ्यांक आदार तेंको दिवप, दुडवांचो तेंको, सगळे भाशेचो आदार सहकार दिवप भोव गरजेचें. भाव भयणानो, आमी घडयेक चिंतचें न्हय, व्हडलो जावन हांव मागीर जेजूचो गोवाय जातलों. कालच्या दिसा पाप सायबान एका ल्हान भुरग्याक भक्तिवंत केलो. ताचें नांव जावन आसा, हांव नकळो तुमी घडयेक पळयलें जाल्यार युट्यूबाचेर लायव्ह सर्वीस आसली. आरसीसीच्या कॅथेड्रलान पाप सायबान आपलो एक रेप्रेझेंटेटीव आज बिस्पाक धाडून थंय ह्या भुरग्याक कार्लो आकोतीस ह्या भुरग्याक भक्तिवंत म्हूण पाचारलो. मोगाच्या भावा भयणानो, हो भुरगो ताचें जिवीत चड वर्सां ह्या संवसारांत जिवंक ना. तो 15 वर्सांचो आसतना तो सोंपलो. ल्युकेमिया हे कॅन्सराची पिडा जावन तो ह्या संवसारांतलो अंतरलो. पूण ह्या 15 वर्सांच्या जिविता भितर ताणें संवसारांत आख्खें बरेंपण जेजूचो गोवाय, जेजूचो साक्षीदार तो जालो. कशे भाशेन? चड व्हडल्यो वस्तू करूंक ना. जेन्ना लंडन देशांत हो कार्लो आकुतीस ह्या आपल्या आवय बापायक सोलमलो उपरांत ती इटालियाक येवन थंयसर सेटल जाली. ताची आवय बापूय प्रॅक्टिसींग कॅथलिक्स नासलीं. फकत जाय तेन्ना फिरकोचेन दिवप, केन्ना बावतिस्म घेवपाक, क्रिस्म घेवपाक आनी दुसरे साक्रामेंत घेवपाक, नाजाल्यार तांकां पडून वचोंक नासलें. दे वर नॉट प्रॅक्टिसींग कॅथलिक्स. पूण हो भुरगो ल्हान आसतनाच जेन्ना आपल्या आवय बापाय बरोबर भायर वेतालो, तांचे सांगाता इगोर्ज दिसल्या पुरो ते इगोर्जेन वचोन धांवतालो, इगोर्जेशी वचोन भितर वचोन मागणें करतालो. जायतो आदार तेंको आपले फिरगोजेंत रावतल्या यादनिकांक आनी जायतो फिरगोजेचो वावर तो कोत्तालो. ल्हान आसतनाच घडयेक पासार जाताना वाटेर कोण मेळ्ळ्यार तांकां हालो, गूड मॉर्निंग, गूड इवनिंग ह्यो ल्हान वस्तू करून ताणें भक्तीपणाचो मुकूट मेळून घेतलो. ह्या भुरग्याचें खाशेलेपण म्हणल्यार तो एक कंप्युटर जिनियस आसलो, कंप्युटर गीक. सारको लॅपटॉप वा कितें एप्लिकेशन्स वा कितें करपाक, सॉफ्टवेअर्स करपाक तो बरो शाणो आसलो, वेबसायट डिझायनींग करूंक. आनी हो आपलो गूण ताणें देवाचे मोहिमेक वापरलो. मोगाच्या भावा भयणानो, ह्या आपल्या गुणा वरवीं ताणें घडयेक चिंतूं येता हांव आतां भुरगो आहा, बरो शिकतलो, इंजिनियर जातलो, उपरांत बरो एक जॉब म्हाका मेळटलो आनी मागीर हांव वचोन जेजूचो गोवाय जातलो, जेजूचो साक्षीदार जातलो. ना, ह्या भुरग्यान ल्हान आसतनाच मिसाचो ताका खूब आवड आसली, मिसा बलिदानाची. आनी तो म्हणटालो, द होली युकरिस्ट इज माय हायवे टू हेवन. द होली युकरिस्ट इज माय हायवे टू हेवन. मिसा बलिदानांत वांटो घेतल्या उपरांत आमी जेजू भाशेन जाता.
जितले फावटी ह्या मिसा बलिदानांत हांव वांटो घेता जेजूचो रूपकार हांव दुसऱ्यांक जाता. आनी ताणें कितें केलें, हे मिसा बलिदानाचो मोग आपल्या काळजान बाळगून एक वेबसायट डिझायन केली. आनी हे वेबसायटीर ताणें आयज पासून तुमी ही वेबसायट विजीट करूं येता, kalluakutis.com हाचेर तुमकां ती वेबसायट मेळटा. ह्या वेबसायटीचेर ताणें आख्ख्या संवसारांत जालेल्यो मिलाग्री, मिसा बलिदानां जालेल्यो मिलाग्री, मिसा बलिदानाचेर जालेल्यो मिलाग्री, जेजूचें मांस आनी रगत आमकां दिश्टी पडटा. ह्या सगळ्या फिरगोजांनी वचोन थंयची एक व्हडली स्टडी करून एक ताणें कॅटलॉग कसो केलो आनी ते आपले वेबसायटीचेर ताणें घातले. मोगाच्या भाव भयणांनो, ह्या ल्हान भुरग्यान काल्लू आकुतीस कालच्या दिसा तो भोक्तिवंत जालो. आमकां एक देख दवरता. आमी आमच्या जिवितांत जे भाशेन आमी आसा, व्हडले मनीस जावंक नाका, व्हडले आमचे रोल मॉडेल्स आनी कितें जे आसात सुपरस्टार्स आसात तांचे भाशेन जावन मागीर हांव सेवा चाकरी करतलो, जेजूक परगडटलो म्हणून आमी रावचे न्हय. पूण ज्या बेसार आमकां जेजून रोचल्यात, ज्या बेसार आमकां देवान रोचल्यात, त्या बेसार म्हाका जायते गूण आसात. हो गूण हांवें कशे भाशेन देवाचे सेवेक, पवित्र सभेचे सेवेक देवाच्या भुरग्यां सभेन वापरूंक जाता, तो आमी नियाळूंक भोव गरजेचें. आयज आमी भाग्यवंत जुजेची ह्या कपेलांत आमी परब मनयता. ताचे कडल्यान 3 वस्तू आमी शिकुया. तो व्हडलो मनीस, ताचे आमी चड आयकना पवित्र पुस्तकान. एक उतर पासून तो उलोवंक ना. आंकवार मारयेचे पासून 1-2 उतरां आमकां मेळटात, पूण भाग्यवंत जुजेची एक उतर पासून आमकां मेळ्ळो ना. पूण तो मनीस जालो एक सायलंट मनीस, ओगेपणान भरलेलो मनीस. ओगेपणान न्हिदलेले कोणे स्वप्नांत ताणें देवाची येवजण आपणाच्या जिवितान आपणायली. व्हडलो मनीस न्हय, एक सादो कार्पेंटर, एक सादो कार्पेंटर, पूण देव बिरांदेचो मनीस. अशे तरेन ताणें जेजूक तो गोवाय जालो, देवाक गोवायकी ताणें दिली. मोगाच्या भावां भयणांनो, आमी सगळे सादां भक्तांक वळखता. आंकवार मारयेन जेजूक जिवीत दिलें ह्या संवसारांत. दुसरे सांत भक्त आसात, तांच्यांनी आमी आयकलां, तांचें जिवीत वाचल्या, तांच्यांनी पयलें देवाक जेजूक पिडापीड दिलें, नेगार गेले. भाग्यवंत पावलून ताच्या शिसांक, जेजूच्या शिसांक पिडापीड दितालो. मोगाच्या भाव भयणांनो, पेद्रू जेजूचेर नेगार गेलो, पूण एक सांत जाणें सोडवंडाराक राखलो, सोडवंडाराक सांबाळलो. द सेवियर ऑफ द सेवियर म्हणटा हांव, तो जावन आसा भाग्यवंत जुजे. जेन्ना बाळका जेजूचें जिवीत, बाळका जेजूक हेरोद मारूंक सोदतालो, ताका घेवन तो पळून गेलो ताचो जीव राखूंक. आंकवार मारिया जेन्ना गोरबेस जाली, तिका घोडेक त्या फातरान सुदैव त्या टायमार मारून उडोवपाचें, पूण तिचो जीव राखूंक, ह्या भुरग्याचो जीव राखूंक तिचे लागीं तो एकवट ताणें घडलो. मोगाच्या भावां भयणांनो, आमच्या जिवितांत ज्या बेसार हांव आसा, जे भाशेन म्हाका देवान रोचला, ते भाशेन आमी जेजूचे गोवाय जावंक भोव गरजेचें. आमी चिंतचें न्हय व्हडलो जावन पयशे एकठांय करून मागीर हांव जेजूचो पाटलाव करतलो ना. आमच्या घरांत आमी सुरवात करुया. आमच्या घरांत आमी जेजूचे गोवाय जावया. कशे भाशेन जेजूचे गोवाय जातले? आमी तेर सुरोजार करून, मागणे करून, एकामेकाक घराब्यान पावूंक, एकामेकाची खबर घेवंक, एकामेकाक वेळ दिवंक, भुरग्यांक वेळ दिवंक. समाजांत सोबे माजार आमी कशे भाशेन जेजूचे गोवाय जातले? जेन्ना दुसरो गरजेक सांबाडटा तेन्ना ताका आदार दिवंक गरज. जेन्ना दुसरो सोकला पडटा, पयस रावन ताका पळोवन हांसून ताची मस्कऱ्यो करून न्हय. जेन्ना दुसरो कश्टावता, म्हजो शेजारी कश्टावता, हांव घोडेक जायते वाटी खुशाल जाता, बरेंच जालें, आतां भोगता. पूण आमी दुसऱ्यांक पावोवंक, दुसऱ्यां खातीर मागणें करूंक भोव गरजेचें. मोगाच्या भाव भयणांनो, आमचें जिवीत भाग्यवंत जुजे भाशेन जावंक गरज. सायलंटली, चड व्हडलो बोबाट नासतना जिवंक.
सायलंटली आमी जेजूचे गोवाय जावंक जाता ओगेपणान. जायते फावटी आमचो बोड चड जाता उतरांनी कोरन्यो आमच्यो कोत्ता त्यो दुसऱ्यांनी पळोवंक व्हडल्या पेपराचेर घालता आनी हें कोत्ता दाखोवपाक. पूण भाग्योन झुजे जालो ओगेपणाचो मनीस ओगेपणान ताणें जिवीत राखलें. दुसऱ्यांचें जिवीत राखूंक जावं दी आमचो एक हेतू. मोगाच्या भाव भयणानो तर हेंच करूंक कुरपा आनी बोळ भाग्योन झुजेच्या आदारान आमकां दर एकल्याक मागुया. आमी शांतायेचे मनीस जावं ओगेपणाचे मनीस जावं ज्या बेसार हांव आसा त्या बेसार हांव दुसऱ्यांक पावोंक दुसऱ्यांक आदार दिवंक दुसऱ्यांक जेजू सांग आनी हे भाशेन जेजूचे ओकोण नीज गोवाय जावंक आमकां कुरपा आनी बोळ सांत झुजेच्या मजतीन बापा लागीं ह्या मिसा भेटेंत मागुया. सगळीं उबी रावया. ह्या वेळार आमच्यो गोरजो आमी बाबा मुखार घालुया. सोत मानता देवाक सोर पुदिदार बाबा स्वर्गार पृथ्वीच्या सोरा आमचे क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुत्रा आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्यावरवी करपे सामावलो आमकां बरे काय चलमलो पोंच पिलाताका ताणें गोस सोंसले ताका खुर्सा सोडलो तो मेला ताका निकिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो शिवून जालो स्वर्गांत चडलो सोर पुदिदार देव बापाच्या सुव्याक बसला थंय तांची आनी मेल्यांची मुसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकठांय पातकाचें बोगसणें कुडीचें जेवण सासणाचें जिवीत. आमेन. भाग्योन झुजे पवित्र सोबेचो गोवाय आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी बावार्थान भाग्योन झुजे भाशेन शिव वर्तमानाचे नीज पोरगोटणार आपल्या जिविताचे देखींतल्यान पोरजेक जावंक तांकां भाग्योन झुजेचे विनोनेन बापाचें बोल मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भाग्योन झुजे समाजान गोवाय आमच्या सरकारी आनी समाजीक जुट्टी चलयतात तांणी भाग्योन झुजे भाशेन प्रमाणीकपणान नितीन आनी स्वतान आपली जबाबदारी पालोवंक तांकां भाग्योन झुजेचे विनोनेन जेजूची कृपा मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भाग्योन झुजे कुटुंबान गोवाय बांदीच्या सोवय वाड्यांतल्या भावा भयणांनी आपल्या पात्रोनांची देख घेवन आपल्या कुटुंबान देवाची येवजणेक तीर रावूंक आमचे गोराबे नाजारेताचो पवित्र कुटुंब करूंक वावरूंक आमकां भाग्योन झुजेचे विनोनेन पवित्र आत्म्याचो उजवाड मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भाग्योन झुजे वावराचो गोवाय भाग्योन झुजेन वावराचें मोत ओळखून किरकोळ तोव्याचो वावर करून आपले फामिलीचें उदार पसण केलें. आमच्या बेसा प्रमाणे दर एकल्याक आमकां वावर आसा तो आमी देवाचे मोहिमे करूंक आनी वावरांतल्यान क्रिस्ताचे गोवाय जावंक आमकां भाग्योन झुजेचे विनोनेन बापाचो आदार मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बाबा. भाग्योन झुजे आकांताच्या वेळार गोवाय भाग्योन झुजेन देवाचेर विस्वास दवरून सगल्या आळकोड्यांक आनी प्रश्नांक फुडो केलो. कोरोना व्हायरस हे पिडेक लागून आयज संवसारांत जायती उचां मोलाय आनी भिरांत निर्माण जाल्या.
असल्या आकांतांतली आमकां निवार आनी बेगीनूच हे पिडेक ओकोद मेळूंक बायगोन जुसेचे विनोनेन देवा लागीं मागुया. बापा मोगाडा ल्हानवीक मनान केल्ली ही तुजी ही आमची मागणी मानून घे. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं धनातेरीच्या वेळार आमी गीत गावया. अंक C37 पान 44. अंक C37. तुझ्या म्हज्या भावां भयणीनो, मोचे आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक बांदतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, भाग्यवंत आंकवार मारयेक जल्मलो त्या तुज्या पुताची भाग्यवंत जुसेन विस्वाशीपणी सेवा केली. मानान ताचो उगडास काडून हे निर्मळ बलिदान आमी तुका वोंपून दिता आनी ती आमचे भक्तीची आनी विस्वासाचे सेवेची खुणा जावं म्हूण नम्रतायेन मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सोर काळी आनी सोरवताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत जुजेच्या पोरबे दिसा आमी तुजी स्तुती करता. तुका वाकाणटाव, तुजी किर्ती परगोडटाव. ह्या नितीवंत मनशाक तुवें आंकवार देवा मायेचो पोती केलोय आनी ह्या विस्वाशी आनी शाण्या चाकराक तुज्या कुटुंबाचो वडील नेमलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुता आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक बापाय परी सांबाळच्याक तुवें ताका विंचलोय. जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दोलबार तुजी थोर मोहिमा वाकाणटात. तांची सांगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र
तुझ्या वैभवा उत्सर्गी तुका सोयसोय उत्सर्गी तुका सोयसोय सर्वेस्पराचे नावी येता नाकासोय उत्सर्गी तुका सोयसोय उत्सर्गी तुका सोयसोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरून सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोरपूंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातले पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपूर गोठुया. सोम्याचे जेजू आमी अवलोकना आनी एकच इतले पियेता तितले फावटी तूं वैभवान येसोय आमी तुजें मरण परगटा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराके पृथ्वीचेर विस्तरलेले तुजे पबीत सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमचे बायगून बापा, फिलिप नेरे आमचे गोंवली बापा, सगळे यान्निकी वर्गा बराबर तिका राख आनी सांबाळ. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यांत त्या सगळ्या आमच्या भावां भयणांची बकरून हे सवय वाड्यांच्या भावां भयणांची जे सोंपून गेल्यान तांची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण कितें आयज ह्या सवय वाड्यांतल्या ह्या बांदीच्या वाठाराच्या भाव भयणां फामील तांच्या कुटुंबा खातीर भगवंत जुजेचे मजतीन आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माई सांगाती, तिचो पोती भगवंत जुजे, भगवंत दोन दुता, भगवंत जुजे वास आनी सर काडी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पदवेदार बापा, सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा. आमेन.
आमच्या बेसा पोरमणे जे भाशेन आमकां देवांत रोचल्यांत जे गूण आसात त्या गुणा वरवीं आमी जेजूचे दिरादीक गोवाय जावंक ताका पुरगोटूंक जेजून शिकयले मागणे म्हणून आमी बापाक दिनवासुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टाळणेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान स्वस्थकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन दुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावाताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जची येताय आनी रासवट चलयताय सासनाच्या सासनांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. ही ती देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सोगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे तरेवचे म्हाका फावना पूण एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. ओत्मीक कमन्याचे मागणे. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सोगता परस तुजो हांव मोग करता जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोळीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून आत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारता आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कडसरूंक कदींच म्हाका निर्म नाका. आमेन. Therefore
प्रार्थुया. सर्वेस्परा कोणवाड्या बापा, बागेवन सुसेच्या पोरबे दिसा तुवें आमकां हांगासर एकठांयल्याय आनी जिविताच्या उंड्यान वचून गोट केलें. ह्या तुज्या कुटुंबाक सदां राख आनी सांबाळ आनी सगळ्या कुटुंबांच्या वडिलांनी बागेवन सुजेची देख घेवन आपली जबाबदारी विस्वाशीपणी पाळूंक तुजे कृपेचो आदार तांकां दी. क्रिस्ता जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसूया. बाबांनो आनी भयणानो, खरेंच व्हडले खुशालकायेन आनी दोबाज्यान वर्साच्या वर्सा आमी आमच्या बागवंत जुजेची आस्काऱ्याची परब ह्या बांदेच्या वाठारान आमी समोरमताले आयच्या दिसा. पूण ह्या कोरोना व्हायरस पिडेक लागून जेन्ना अजून पर्यान हे आमचे कपेल उक्ते जावंक ना, धर्मीक समारंभाक पब्लीक वर्शीप, ह्या खातीर आमी फकत घोडीक फिरगत सभेच्या वांगड्यांक जे जावन आसात प्रतिनिधी एका ह्या सवय वाड्यांचे, सांतवाडो, खातलेमाडी, गाडवाडो, बांदा, होली क्रॉस आनी तोतमाडी ह्या सवय वाड्यांच्या सगळ्या भावा भयणांक तांच्या कुटुंबांक आमी आयज करीतपणी परबी दिता. आयज बागवंतजेच्या परबे दिसा खुशाल बरीत परब तुमकां आमी आवडयता. बागवंतजेचे मजतीन तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर बोकरोन जे कोण भायर आसात, भायर गांवान वावुरतात, तांचेर भरपूर आशिर्वाद पळोवंक आनी पेस्त पिडा ज्या सगळ्या संवसाराचेर आयलेली आसा ते पेस्त पिडेंतली आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी पिडा जाता तितले बेगीन नपयत करूंक हे आमचे आवडे, ही आमची मागणी. आयज मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, आमी करीतपणी दिन वाचता. आमचे फादर हेस्टन फेर्रांव गेल्ल्या वर्सा आमचे फिरगोशींत डिकन कसो, प्रधान सेवक कसो वावुरलो आनी आतां यादनीक जालो जुन्याच्या 29 तारखेर. आनी आयज पयलेच पावटे मीस ह्या आमच्या कोपेलांत, बांदेच्या पांदुंजुजेच्या कोपेलांत समोरमले ही परबेचे मीस. खरेपणी आमी ताका आर्गां दिता, दिन वाचता. ह्या आमच्या मागण्यांक ताणें कान दिलो देखून. तशेंच ह्या फाटल्या 3 दिसांनी म्हजे बरोबर वावुरतेल्या ह्या निकांकूय म्हज्या नांवान करीतपणी आनी सगळ्या ह्या सवय वाड्यांच्या नांवान दिन वाचता. देवाचे उतर तांणी परगटले ह्या 9 दीस. ह्या 9 दिसाचे एक विशय आनी बो करून मुख्य विशय ह्या सगळ्या विशयांचो जावन आसा. आमी गोवायज जावंक आनी आयजूय बागवंतजे भाशेन आमच्या बेसा प्रमाणे गोवाय जावंक आमकां सगल्यांक आमंत्रण केलां. तर काळजांसून ताकाय दिनवास. दिनवास आमच्या गायन मंडळाक करून आमचो
ब्रदर मेल्चर जो फाटल्या 9 दिसांनी आनी आयज परवे दिसा हो संगीत मंडळ ताणें म्हणल्या भाशेन चलोवंक आदार दिलो आमी काळजांतसून ताका आनी सगळ्याक ह्या पंगडाच्या वांगड्यांक आमी दिनवासता किरीतपणे आमचे दिनवास PPC वांगड्यांक आनी वाड्याच्या कांय फुडाऱ्यांक आनी लोकांक खरेपणी जरी तर ह्या वर्साक आदले भाशेन ही परब सबरबूंक घडलें नांव आमच्या करूंक जावंक ना पूण तुमी उर्बेन बागेवन जुजे सोबे तुमचो उपकार आठोवन आमी तुमचो मोग दाखोवन तुमचें दान केलें आनी बकरून ह्या 9 दिसाच्या समारंभांत नव्यानाच्या मांडावळीन बांटो घेतलो आनी आदार दिलो तर सगळ्याकूच ह्या नव्यानाच्या दिसांनी आनी आयज परबे दिसा वांटो घेवंक हांगासर कपेलांत येवन जावंक ना आमकां दूख भोगता पूण ह्याच देवाचे कुशीक आमी राजी जाता बागेवन जुजे भाशेन आनी ह्याच पासत तुमकां सगळ्यांक घरांतूच जे आसात आनी आतां टीव्हीचेर तुमी पळयतात आमी चड आनी चड तुमकां आभारी तुमच्या उदारपणा पासत आनी देव बरें करूं म्हणटा आनी बागेवन जुजेचो आशिर्वाद तुमचेर मागता किरीत दिनवास आमच्या 9 दिसांनी युट्यूबाचेर आमचे नव्यानाचे मीस तुमकां पळोवंक मेळूंक आनी देवाचें उतर परगोटलां तें आयकूंक इकबाल हुसैन चिंचणीचो ताणें सदांकाळ सकाळीं येवन मिसाचे व्हिडिओ रिकॉर्डिंग करून आमकां युट्यूबाचेर घालपाक आमकां म्हणल्या भाशेन आदार दिलो आमचो बाब वेल्ट्रॉय पिंटो युट्यूबाचेर मीस अपलोड करूंक सदांच आमकां तो आदार दितालो आयज किरीतपणी ह्या परबे दिसा पणजे सावन येवन आयचे मिसाचें लायव्ह टॅलिकास्ट CCR TVचेर आमकां पळोवंक आनी हे भाशेन वांटो घेवंक हें भाग फावो केलें आमचोच गांवचो पूत समीर दिनेश आनी ताचो पणगोड CCR TVन वावुरतात ते आयज येवन आमकां हे म्हणल्या भाशेन जेणें फावो केलें देखून तांकांय तांचेय आमी उपकार आठयता तशेंच आयज ह्या परबे दिसाक कपेलांत सगळीं फुलां भेटयल्यांत जेफेरीन आनी तानिया हांकांय आमी काळजाचो दिन वाचता आनी तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता आमकां आयच्या दिसा CCR TVचेर जायते फावटी कनेक्टिविटी सारकी मेळना त्या पासत आमकां आदार दिलो हमान आल्मेदा ह्या आमच्या भावाक आनी त्याच्या कुटुंबाक आमी काळजासून दिन वाचता कित्याक कनेक्टिविटी मेळोवंक बरे त्रास जातात आनी मदें मदें बंद पडटा ह्या खातीर आमी तांकांय आमचे काळजासून दिन वास आठयता कपेलाक कांय दान केल्लें आसा ह्या दिसांनी काळजासून ताका आमी दिन वाचता आनी बागेवन जुजेचो भरपूर आशिर्वाद तांचे ताच्या कुटुंबाचेर आमी मागता क्लिटस फेर्नांदीस 1000 जमिरा फेर्नांदीस तोतमाडे 1000 जोया जुआंव आनी फामील बायफोर्ड 1000 मायरा रोड्रिगीस बेतालबाती 1000 आनी संपलेल्या कायतान फिलिपी आनी लुइजिनिया फेर्नांदीस कातलेमाडे हांच्या उगडासाक 30,000 भेटयल्यात पेलाक आमी काळजांतसून तांचेय आभार मानता आनी तांकांय आमी दिन वाचता सगळीं आतां आमी निमाणो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया म्हज्यान विसरूंक जायना आमच्या कपेलाचे समितीक जी खरेपणी कपिलीच्या सगळीं वांगड्यांनी बोर घेतलो बार घेतलो आनी हे भाशेन हे आमचे नवेन आनी फेस्त बरे भाशेन जावंक आदार दिलो काळजांतसून ताकाय आमचे दिनवास
मोगाच्या भाव भयणांनो, आयज खेरीत भाशेन हांव दिन वाचता आमचो पादवीकार फादर सेरतोर, फादर मानसेत, फादर क्रिस्तीन, ब्रदर मेलचर आहा, सगल्यांक आयच्या दिसा म्हाका हांगासर आपयलो. तशेंच कॉपेलाची समिती आसा तांकांय अर्गां आनी दिन वाचता. देवान तुमच्या गोराब्याचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं आनी सदांच तुमकां बागयोन चुजेचे मजतीन खुशाल दवरूं. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. सोर पदवेदार देव तुमकां वायटा विघ्नांतली निवारूं आनी तुमचें जिवीत सगळ्या बऱ्या देण्यांनी भरूं. सोराना तसलो आनंद तुमकां फावो जावच्याक तुमची काळजां आपल्या उतराक तो आयती करूं. कितें बरें आनी कितें तें समजून आमच्या बापाचे खुशे पोरमणे चलोवंक बागेवन झुजेच्या आदारान तुमकां आदार दिवं आनी अशें सर्गीच्या सुखाक पावूंक तुमकां फावो जावं. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवें सदां आसूं. वचून यात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे बडोपकार. आतां भाग्यवंताची मुक्तीक आमी करीत नोमान करतले, ताका दुंपायतले आनी हे तरेन आतां निमाणें गीत आमी गावया. San Jose, amco jadal, sodas duše, dovor Davis was, white with lion chiniva, pavas chamona chovera, sodaka lamka samba. Pois soramci odmiaci oskotaj, dzinamci za tot skopaj, Jezu Bogu kami sorga. विनोद कोर बागोवन जुजे आमचे पासून. Chrystusia pozdrowiamka fawo zaocia. सोर पदवेदार देवा, आमच्या सोरुंडारा जेजूचे आनी ताचे माये मारयेची मोगान आमी विस्वासीपणान जतनाय करूंक तुवें बागोवन जुजेक विंचलोय. तेच परी जिविताच्या जेजूचे गुडाळ कुडीचो सांबाळ करूंक तुवें ताका नेमलोय. ताच्या आदारान सोरवणींचो गूट आमचे सवें वाडोवन वचूं आनी समेस्त मनशांक ताची सोरवण पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं.